नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. बस स्टँड तशेंच रेल्वे स्टेशनाचेर यो वच करपी प्रवाशांक नितळ आनी फुकट पिवपाचें उदक मेळचें हे हेतान आयज वॉटर किसॉक यंत्रणेचे खास्तार आनी वीज खात्याचे राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कॉन्फिडरेशन ऑफ रियल इस्टेट डेव्हलपर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हळ्यारूच क्रेडा ह्या बांदकाम वाठारांतल्या जाळवंडारा वांगडा पर्वरे मंत्रालयान बसका घेतली. गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक आय गॉट कर्मचारी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी करप राज्य सरकारान बंधनकारक केला. ह्या नोंदणी खातीर दिल्ली मुजत फाल्यां 15 जून मेरेन आसा. रान हक्क कायद्या प्रमाणचे अर्जदारांचे दावे निकालान काडपा खातीर आयज गोंयच्या 6 म्हालांनी खासा शिबिरां जालीं. गोंयचे नामनेचे आदवोगाद हरिश्चंद्र नायक हांणी बरयिल्ल्या कॉमेंट्री ऑन गोवा लँड रिव्हेन्यू कोड 1968 ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन आयज गोंयचे ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्या हस्तुकीं जालें. पुराय खबरो. बस स्टँड तशेंच रेल्वे स्टेशनाचेर यो वच करपी प्रवाशांक नितळ आनी फुकट पिवपाचें उदक मेळचें हे हेतान आयज वॉटर किसॉक यंत्रणेचे खास्तार आनी वीज खात्याचे राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. सुरवातेक 3 जाग्यार ही यंत्रणा बसयल्या. हातूंत पणजे कदंबा बस स्टँड, थिवे रेल्वे स्टेशन आनी मडगांव रेल्वे स्टेशनाचो आस्पाव आसा. फुडारान अशे आनीक 20 जाग्यार संबंदीत यंत्रणा बसोवपाचो विचार आसा अशी माहिती ह्या वेळार श्रीपाद नायक हांणी दिली. उदक हे सैमीक स्त्रोतांतल्यान मेळटा, ताका लागून ताचो जपून उपेग जावचो तशेंच प्लास्टीक बाटलेंतलें उदक पिल्या उपरांत त्यो बाटल्या पासत जावपी कोयराचो प्रस्न सुटावो करपाक ही यंत्रणा उपेगाची थारतली अशें नायक हांणी म्हटलां. उदकाच्या सुविधेक सयत अशा भौशीक सुवातांनी सौर उर्जेचो उपेग करून सुविधा दिवपाचोय आपलो यत्न आसतलो अशें तांणी ह्या वेळार म्हटलां. मडगांव स्टेशनाचेर अशें जेन्ना पब्लीक फुटफॉल चड आसा तांकां उदकाची गरज आसा, कितें जाता उदक पितना एक बॉटल घेता प्लास्टीकची पिता आनी अर्दी फेकून दिता. ते ताजेर कंट्रोल निश्चितपणे हांगा हें जातलो आनी बेस्ट उदक यूज आहा तातूंतल्यान बरें उदक मिनरल वॉटर मेळटलें अशें. आनी गोंयांत धरून आमी तांकां रिक्वेस्ट केला आनी 20 अशे तरेचे क्यूज आमी तुमकां जागे सांगतले तातूंत दिवपाचें हें करा आनी त्या खातीर आमी पर्यावरणाचें रक्षण करतले. लोकांच्या बोल्साक कातरी कमी लागतली कित्याक एक बॉटल आज 10 रुपया फारीक करून ताका परवडना. सादारण सामान्य मनशाक बरें उदकाची वेवस्था ह्या क्यूएसा माध्यमांतल्यान जातली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कॉन्फिडरेशन ऑफ रियल इस्टेट डेव्हलपर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हळ्यारूच क्रेडा ह्या बांदकाम क्षेत्रांतल्या जाळवंडारा वांगडा पर्वरे मंत्रालयान बसका घेतली. ह्या बसकेंत बांदकाम केल्या उपरांत उरिल्ल्या सुवातींनी झाडां लावन कुशींतलो वाठार सैमीक सोबीतकायेन दवरप तशेंच नॅशनल सिक्युरिटीज डिपॉझिटरी लिमिटेड जोडपालवान बांदकाम वाठारांतल्या मनशांक योग्य प्रशिक्षण दिवन सर्टिफायड करप, बांदकाम कामगारां खातीर आशिल्ल्या निधीचो उपेग तांची भलायकी, रावपाक घर तशेंच हेर भौशीक उपेगा खातीर वापरप हे विशीं ह्या बसकेंत चर्चा जाली. हे खेरीज सबका घर ह्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येवजणे वरवीं सर्वसामान्यांक परवडपी दरान घरां बांदून ही घरां गरजू सर्वसामान्यांक उपलब्ध करून दिवपाच्या बाबतींत लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली. बांदकाम वाठारांतल्या जाळवंडारांनी पर्यावरण, रोजगार आनी समाज कल्याण ह्या उद्देशाक मतीन दवरून बांदकाम वाठारांत काम करचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलें. गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक आय गॉट कर्मचारी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी करप राज्य सरकारान बंधनकारक केला. ह्या नोंदणे खातीर दिल्ली मुजत फाल्यां 15 जूनाक सोंपता. ह्या माचे वरवीं सरकारी कर्मचाऱ्यांक दर वर्सा उण्यान उणे 3 कोर्स आनी 6 वरांचें प्रशिक्षण पुराय करप सक्तीचें आसा. ह्या प्रशिक्षणाची कर्मचाऱ्यांची वर्सुकी अप्रेसलांत नोंद जातली. डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल अँड गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लीक ॲडमिनिस्ट्रेशन वरवीं संबंदीत प्रशिक्षण सरकारी नोकरदारांक दितात. प्रशासकीय सेवा सुविधा लोकांक दितना डिजिटल माध्यमाचो उपेग तशेंच कामकाजांत सुटसुटीतपणां येवपाक कर्मचाऱ्यांक अपग्रेड करपाच्या हेतान गोंय सरकारान हें प्रशिक्षण तयार केलां. रान हक्क कायद्या प्रमाणचे अर्जदारांचे दावे निकालान काडपा खातीर आयज गोंयच्या 6 म्हालांनी खासा शिबिरां जालीं. हातूंत केपें, सांगे, काणकोण, फोंडें, धारबांदोडा तशेंच 70 म्हालांचो आस्पाव आसा. रान हक्क कायद्या प्रमाण सुमार 8,000 दावे निकालान काडपाचे प्रलंबीत आसात जाल्यार सरकारान 19 डिसेंबर 2025 मेरेन हे सगळे दावे निकालान काडपाचे थारायल्यात. हे फाटभुंयेर राज्य सरकारान अशे चड अर्जदार आशिल्ल्या म्हालांनी शिबिरां आयोजीत केल्यात. गोंयांत सुमार 10,500 अशे अर्जदार आशिल्ले. हातूंतले कांय दावे सरकारान निकालान काडले जाल्यार
आयज घेतिल्ल्या खासा शिबिरांत बऱ्याचशा अर्जदारांनी वांटो घेतिल्ल्याचें चित्र ह्या म्हालांत पळोवपाक मेळ्ळें. गरजेचीं कागदपत्रां घेवन रितसर कायद्याच्या चौकटींत बसपी अर्जदारांच्या कागदपत्रांचेर ह्या वेळार प्रक्रिया जाली. इतले मजगतीं सध्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालय पावड्यार गोंयभरांतले 3,970 अर्ज प्रलंबीत आसात. ह्या दाव्याचो अभ्यास करून ते निकालांत काडपा खातीर 18 जुनाक खासा शिबीर सरकार आयोजीत करतले. हे खेरीज आदिवासी भागांत अशे दावे निकालांत काडपा खातीर खासा ग्रामसभेचें आयोजन जातलें अशें ह्यान पयलीं सरकारान कळीत केल्लें. ह्या शिबिराचो चडांत चड लाव जमनीच्यो सनदी मेळोवपाच्या नदरेंतल्यान गोंयच्या आदिवासी समाजाक जातलो. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी कडल्यान आयज वैजकी प्रवेश परीक्षेचो निकाल जाहीर केला. ऋषभ निलेश तवडेकार हो गोंयांत पयलो आयलो. देशभरांत वेगवेगळ्या केंद्रांनी 22 लाखा वयर उमेदवारांनी 4 मेक नीट परीक्षा दिल्ली. पयल्या क्रमांकाचेर राजस्थानाचो महेश कुमार जाल्यार मध्य प्रदेशाचो उत्कर्ष वडिया आनी महाराष्ट्राचो कृष्ण जोशी अनुक्रमान दुसरे आनी तिसरे सुवातेर आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. कॉमेंट्री ऑन गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन आयज गोंयचे एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्या हस्तुकीं जालें. गोंयचे नामनेचे आदवोगाद हरिश्चंद्र नायक हांणी बरयिल्ल्या गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 ह्या पुस्तकांत जमनी विशींचे कायदे अधिसुचोवणी तशेंच ह्या कायद्यान केल्ल्या नव्या तरतुदीचो ह्या पुस्तकांत आस्पाव आसा. जमनी विशींचे केशी हाताळटना गोंयच्या जुईजांक तशेंच आदवोगातांक हें पुस्तक म्हत्वाचें मार्गदर्शन करपी पुस्तक थारतलें. ह्या पुस्तकांत सर्वोच्च न्यायालयान तशेंच मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान हाताळिल्ल्यो म्हत्वाच्या सुनावण्यांची म्हायती आसा. हे खेरीज गोंयांत पुर्तुगीज काळांतले जमनीच्या कायद्यांचें भाशांतर केल्लें स्वरूप तशेंच पुर्तुगीज काळा उपरांत गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 चालीक लायल्या उपरांत जाल्ल्या बदलांची म्हायती आसा अशें एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी म्हटलां. लोकांक लेगीत जमनी विशींचे कायदे समजपाक ह्या पुस्तकाचो फायदो जातलो अशें तांणी म्हटलां. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. येता त्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेंत राष्ट्रवादी पक्ष गोंयांत वेंचणूक लडयतलो. सध्या गोंयचे राजकीय मळावेले नामनेचे फुडारी पक्षाच्या संपर्कांत आसात. तांचे कडेन चर्चा करून राष्ट्रवादी पक्षाची गोंयांतली फुडली राजकीय रणनीती थारतली अशी माहिती राष्ट्रवादी पक्षाचे केंद्रीय मुख्य म्हणयारे ब्रिजमोहन श्रीवास्तव हांणी दिल्या. राष्ट्रवादी पक्ष कोणाकडे युती करिनासतना स्वबळाचेर पक्षाच्या स्वचिन्हाचेर आनी पक्षाच्या विचारसरणीचेर निबून गोंयांत ही वेंचणूक लडयतलो अशें तांणी सांगलां. ते सध्या गोंय भेटीर आसात. फुडले 3 दीस ते गोंयांत आसतले. ह्या काळांत ते काँग्रेस, आम आदमी पार्टी तशेंच विरोधी पक्षांतले फुडाऱ्यां कडेन चर्चा करतले. तशेंच भाजपाच्या कांय नाखुश फुडाऱ्यां कडेन चर्चा करतले अशी माहिती श्रीवास्तव हांणी दिल्या. कुर्टी फोंडेच्या श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी आयज खांडेपारच्या राष्ट्रीय महामार्गाच्या दोन्ही वटांनी एक पेड मां के नाम ह्या मोहिमे खाला वृक्षारोपण केलें. राष्ट्रीय महामार्ग अधिकारिणीच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीन श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे अध्यक्ष श्री संदीप खांडेपारकर, सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे सहाय्यक अभियंते चंदा परवार, अभियंते आनंद वाघुर्मेकर, कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे पंच सदस्य मनीष नाईक हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या कल्पनेंतल्यान आयिल्ल्या एक पेड मां के नाम ही मोहीम राज्याच्या आनी देशाच्या पर्यावरण रक्षणा खातीर गरजेची आशिल्ली मोहीम आसा अशें संदीप खांडेपारकर हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. झाड रोयल्या उपरांत त्या झाडाची कुयदाद घेवप तितलेंच गरजेचें आसा अशेंय तांणी सांगलें. राष्ट्रीय महामार्ग केर ए खांडेपार फोंडा हांगा अमेयच्या विद्यार्थ्यांनी 100 झाडां लायलीं. परतून एक फावट मुखेल खबरो. बस स्टँड तशेंच रेल्वे स्टेशनाचेर यो वच करपी प्रवाशांक नितळ आनी फुकट पिवपाचें उदक मेळचें ह्या हेतान आयज ऑटर किसॉक यंत्रणेचें खासदार आनी वीज खात्याचे राज्य मंत्री श्रीपाद नायक हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कॉन्फिडरेशन ऑफ रियल इस्टेट डेव्हलपर्स असोसिएशन ऑफ
इंडिया म्हळ्यारूच क्रेडा ह्या बांदकाम वाठारांतल्या जाळवंडारा वांगडा पर्वरे मंत्रालयान बसका घेतली. गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक आय गॉट कर्मचारी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी करप राज्य सरकारान बंधनकारक केलां. ह्या नोंदणे खातीर दिल्ली मुजत फाल्यां 15 जून मेरेन आसा. रान हक्क कायद्या प्रमाण अर्जदाराचे दावे निकालान काडपा खातीर आयज गोंयच्या 6 मालांनी खासा शिबिरां जालीं आनी गोंयचे नामनेचे आदवोगाद हरिश्चंद्र नायक हांणी बरयिल्ल्या कॉमेंट्री ऑन गोवा लँड रिव्हेन्यू कोड 1968 ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन आयज गोंयचे एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्या हस्तुकी जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.